68-69 वर्सां आतां चालू आहा। आमी लक्ष्मी पुजन अशें पळयता की आमकां सगळे आमची कमिटी, खास करून आमचो आमदार आनी अख्खी कमिटी आनी अख्खे वास्कोचे लोक आमकां भयंकर सपोर्ट करता। आयज आमी दिंडी सम्राट बाबू गडेकराची दिंडी हाडल्या आनी आमी बरोबर संघ स्टार्ट केला। 9-9:30 आमी देवळान पावतले, थंय मागीर आमचे तीर्थ प्रसाद जातलो आनी थंय हांव उमेश सळावर अध्यक्ष आयला तेन्ना हांव पुजेक बसतलो आनी ह्या लोकांनी आमकां वास्कोच्या भयंकर सपोर्ट केलो आनी असोच करीत रावचो। 4 तारखेक आमचो केंद्रीय मंत्री बाब श्रीपाद नायक येवपाचो आहा एका फंक्शनाक, तेचे आमी वेलकम करतले आनी तुमी आमकां सगळ्यांनी सहकार्य केल्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा। या वास्कोच्या सानिध्यामध्ये गेली कित्येक वर्ष म्हणजे जवळजवळ 1955 to 24 म्हणजे 69 वर्ष झालेली आहेत आणि वास्कोचे भाविक, वास्को हे शहर म्हटलं तर विविध गावातनं, विविध शहरातनं, विविध राज्यातनं येऊन इथे सेटल झालेले आहेत आणि एक रूपाने, एक दिलाने, एकत्रितप्रमाणे इथे कार्य करतायत आणि श्री महालक्ष्मी देवीची पूजा करताना खरोखरच या लोकांना आनंद होतो आहे आणि सगळीकडे जे वातावरण, दिवाळीच्या वातावरणामध्ये प्रसन्न वातावरण या देवीच्या रूपाने या समाजामध्ये होतं आहे, ते आम्हाला आनंदाचं वातावरण आहे आणि आम्ही सगळे हिंदू बांधव एकत्रित येऊन ही जी पूजा करतो आहोत। गेली मला आठवतं की आम्ही आमच्या गावातलेच लोक इथं नाटकं करायचे आणि कितीतरी गर्दी असायची, पण आता तो भाव त्या ठिकाणी राहिलेला नाही आहे। आम्ही कित्येक नवीन कार्यक्रम करतो आहोत आणि लोक प्रामुख्याने सगळे आवर्जून भाग घेत आहेत। मी आव्हान करतो आहे की सगळे आमच्या वास्कोवासियांना एकत्रित राहून, संघटित राहून, एक दिलाने, एक प्रेमाने आणि संघटित राहून जर आम्ही हे काम केलं तर हिंदू बांधवांचं नव्हे, संबंध देशवासियांचं हे जे आमचं एक कर्तव्य आहे ते कर्तव्याशी आम्ही निगडीत आहोत असं आम्हाला वाटतं। समेस्त गोंयकारांक दिवाळीच्यो शुभेच्छा। आज आमची देवीची महालक्ष्मी मातेची आज मिरवणूक काडटा। आज लक्ष्मी पूजन आणि हिंदू धर्मान आमचो ह्यो दीस हो खूब म्हत्वाचो दीस आसा आणि त्याच निमित्यान महालक्ष्मी पुजनोत्सव समिती मुरगांव हिंदू समाजाच्या हाच्या सकयल आज ही मिरवणूक काडटा आणि वर्सान वर्स गेली 70 वर्सां जाली ह्या पुजनोत्सव समितीक आणि प्रत्येक वर्सा एक बरी मिरवणूक काडटा आणि देवीचें दर्शन हे सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर ते प्रयत्न करतात आणि आमी पळयतात की वाटेभर सगळे लोक आज दिंडीच्या देवीच्या स्वागतान आसा, देवीची स्वागत करता, आरती करता, ओटी भरता आणि देवीचो आशिर्वाद मागता। अशी आमची महालक्ष्मी देवी लक्ष्मी मातेक आज सगळे वास्कोभर भोंवडावपाक तांकां इतले ते प्रयत्न करतात आणि त्रास काडटात। हांव तांचे समितीचे आमचे अध्यक्ष उमेश सळावकार आणि खूब प्रयत्न करून म्हणजे आनी बरें कितें करचें ह्या पुजनोत्सव समितीन अशें वेगळे विचार करून आज ही मिरवणूक आसा आणि खूब बरें दिसता की आज ही कमिटी जी आसा, समिती जी आसा, आज वेगळे कार्यक्रम वास्कोकारा खातीर, मुरगांवकारा खातीर आज घडोवन हाडटा। हय, 4 तारखेर आमचे केंद्रीय नेते श्रीपाद भाऊ हांगा येवपाचे आसा। ह्या सगळ्या कार्यक्रमाचो आस्वाद सगळे समेस्त मुरगांवकारांनी घेवचो, जेणे करून एक बरें वातावरण वास्को जावचें। देवीची जेन्ना आमी ओटी भरपाक येता तेन्ना हे प्रोग्रामूय जे आमकां समितीन दवरले ते पळोवचे आणि जे पारंपारीक चालू आसा म्हणजे आमकां म्हाका याद आसता भुरगेपणान आमी धांवताले महालक्ष्मी पुजनोत्सव, थंय आमी धांवून ते प्रोग्राम पळयताले, नाटकां पळयतालीं, विविध कार्यक्रम, बरे कार्यक्रम तरी ह्या वर्सा हाडल्या। हांव सगळ्या कमिटीचे हांव देव बरें करूं म्हणटा। रितू आरोळकर आसा, नाल्यार निळकंठ बाब आसा, बाकीचे सगळे कोचरेकर आसा, हे सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येक वर्सा कमिटी बरे गोश्टी वास्कोकारा खातीर हाडत आसता आणि त्या खातीर आजूय बी जेन्ना ही मिरवणूक आज दिंडी आमी पयली बाबू गडेकर म्हणजे दिंडी सम्राट आमी तांकां म्हणटा बाबू गडेकर हांची सुंदर अशी दिंडी करून एक वास्कोन एक पावित्रशें वातावरण आज निर्माण जाल्लें आसा आणि ताच्या खातीर हांव समेस्त कमिटीक देव बरें करूं म्हणटा की वर्सान वर्सा अशेंच तुमी कार्य करत रावचें आणि वास्कोकारा खातीर बरे प्रोग्राम आणि बरी देवाची सेवा आमकां घडोवन हाडची।